हॉस्पिसियोचे पीआरओचेर हात घालून थंय तोडफोड केली म्हणून पुलीस केस जाल्या. हॉस्पिसियोचे विजिटींग कमिटी वेल्या एकल्या वांगड्याचे मेवणेक हाडांच्या उपचारांक हॉस्पिसियोंत घाल्ली. तिची केस घेवन पीआरओ कडेन आयिल्लो वळखीचो एकलो भुरगो आनी त्या पीआरओचें वाजलें. पीआरओच्या आंगार ताणें हात घालो, भुरग्यांक आपयले, केस्तांवांनी खंय लॅपटॉप डॅमेज केलो, बांक आपटिले, त्या भुरग्याचेर एफआयआर जाला. हो पळयात हॉस्पिसियोंत जाल्ले तोडफोडीचो हो व्हिडिओ. हॉस्पिसियोचो पीआरओ सांगता एक भुरगो आयलो आनी ताणें खंय ताका शाणेपणां सांगली, गाळी घाली आनी उपरांत ताचेर हात घालो. हॉस्पिटलांत ड्युटी करतालो हांव, तितल्यान हांव एक भुरगो आयलो लायक जॅकेट घालून आनी म्हाका विचारपाक पीआरओ कोण आसा. हांवें म्हणलें हांव आसा, तुमी कितें आसा तें विचारलें. हांवें पीआरओ कोण आसा हांवें परत विचारलो, हांव आसा पीआरओ, हांव ड्युटी आसा, कितें आसा तुजें विचारलें. करनाहलो आनी वयल्यान म्हाका फोन घे म्हणपाक लागलो, फोनाचेर उलय. हांव फोन घेना, हांव कोणाचो फोन तें खबर ना, तुकाय वळखना, फोन कित्याक घेवं, परत फोन घे, फोनाचेर उलय म्हणपाक लागलो. आनी मागीर फोन घेना म्हणून हांवें ताका सांगलें, तर त्या मनशाक म्हजे कडेन उलोवपाक जाय, म्हाका ऑफिशियल फोन करपाक लाय, हांव कितें आतां उलयतां, नाल्यार तुजें कितें कॉज आसा तें म्हाका सांग, कितें प्रॉब्लम आसा तें हांव सॉर्ट आवट करतां. तो प्रॉब्लमूय सांगना आनी हें काय करना. मागीर म्हाका गाडयो मारपाक लागलो आनी म्हज्या आंगार येयलो, म्हाका एक थापड मारली हांगा आनी म्हज्या छातयेचेर हात घातलो ताणें. मागीर हांवें ताका म्हाका डिफेंड केलो, म्हजो बॉल्स पिजला, भुरग्यान मारलो, तुका भुरग्यान म्हाका मारलो. आनी मागीर हांव भितर वचून रजिस्ट्रेशन कावंटरान बसलो. हांव बसलो, तो येवन बायलांक गाडयो मारपाक लागलो. म्हाका फोन करून रोकडे 20-25 लोक भुरग्यांक आपयले आनी म्हाका जितें मारपाचें, पांय मोडपाचे असले धुमके दिवपाक लागले, व्हडले खुबश्यो खुबश्यो गाडयो मारपाक लागले. सो मागीर हांवें म्हजे हॉस्पिटलाचे इन्चार्जाक इनफॉर्म केलें, आमच्या मॅडिकल सुप्रिंटेंडंट, तेणें लिगली कितें करपा आसा तें कर म्हूण सांगलें म्हाका. सो हांवें मागीर पुलीसी इनफॉर्म केलें. सो अकॉर्डिंगली आतां पुलिसान कितें आसा तें करपाचें. आमचे थंय वयल्यान बायलान तांकां भितर येवपाक मेळना, तरी आसतना तांच्यानी लॅपटॉप एक पुश करून उडयलो. लॅपटॉप आमचो भेटर केलो हॉस्पिटलाचो, हॉस्पिटलाचो ज्या रुमान हांव बशिल्लो रजिस्ट्रेशन कावंटराचे, तेजो दार तांच्यानी डॅमेज केला आनी भायर बँचीस डॅमेज केला. सो आतां पुलिसे कडेन हांवें मागलां की कितें आसा तें अप्रोप्रिएट एक्शन घेवचें. जाचेर तोडफोडीचो आरोप आसा तो भुरगो आनी ताचो सोयरो जो हॉस्पिसियोचे विजिटींग कमिटीचेर आसा ते दोगूय घालतात पीआरओचेर. पीआरओन खंय पयली हात घालो. सिस्टर इन लॉ हॉस्पिसियो एडमीट आसा, खातीर फ्रॅक्चर, पांय फ्रॅक्चर एडमीट केला आनी तिका ती कालच्यान दोतोर आज दनपारा पासून कोणें कांय चॅक केल्लो म्हणटरी म्हाका फोन येयलें की अशें कोणें चॅक केलां म्हणून अशें कितें तरी इन्क्वायरी करूं. हांव हॉस्पिसियो कमिटी विजिटींग कमिटी मेंबर आसा. सो हांवें कितें केलो, डॉक्टर आयरा फोन मारलो, म्हाका विचारलो अशें अशें कोणें तरी हाडां दोतोर आसल्या, ताका मातशें चॅकिंगे मातशें पळय. तूं म्हणलें आतां कोण ड्युटी कोण तें खबर ना, तूं कितें कर वचून पीआरओक मातशें मेळ, पीआरओ वचून मेळ. हांव थंय ना, म्हाज्या भावाक चेड्या धाडटा, वचून विचारतलो कोण. मागीर आतां तें म्हणटरी हो गेलो थंय, वचून ताका ऑफिसर पीआरओ कोण आसा तें नांव कितें म्हाका विचारलें. ताका नांव कितें विचारतरी तो कित्याक हांव पत्तो म्हणपाक लागलो, कित्याक लागून म्हळ्यार ना ताणें फोन तरी केला, कमिटी मेंबर आसा तो फोनाचेर उलोवपाक सोदता. ना घे ना कितें करता कर म्हणपाक लागलो. हांव ड्युटी काबार जालो म्हणपाक लागलो, देडाकूच दोना ड्युटी आसूं तेगे तेगे पर्सनल देडाक ड्युटी आपल्या ड्युटी काबार आपूण आपल्या कोडान गेलो ना म्हणपाक. भायर आसा तो, भितरूय ना, भायर आसा तो ड्युटी काबार करून भायर सरलो तो देडाकूच. तेन्ना येयलो तो म्हणलो कित्याक येयलो तर उलय तरी आमकां तें भितर जाय आसलो म्हणून सांगलें. तेन्ना ताका दुखयलो आनी थापतालो तोंडाचेर आनी तेजे हांव फुटून काडलो पडलो. लोकांक घेवन तोडफोड केल्या म्हणून तें हांव खबर ना, कित्याक तें पब्लीक भरपूर आसलें तें त्या टायमार. आमकां आमी कोणाक तें येता कोणाक आमी पयलो, आमी आमचें फ्रस्ट्रेशन आसा की आमकां तुवें ताका एसॉल्ट केला म्हणून ताणें म्हटलां. तो भितरूच आसा, तो भितरूच आसा, ताजे भितरल्या पुलिसीन ताका भायर काडला, आमी काडलो ताका, आमी काडूंकूच ना, तो कॅबिना भितरूच बसला, सिक्युरिटी आमकां धाडला. हो प्रसंग जे हॉस्पिसियोंतल्या कामगारांच्या दोळ्या मुखार जालो तांच्यांनी सगळी घडणूक सांगली. ते दोघूय बाराबर येयले. कोण ते? ते सरताज आनी तो दुसरो भुरगो. आनी तांकां आंगार तेको तेकोन गेले, तेजे तेको तेकोन गेले तेगे वो तो भुरगो. आनी मागीर सरपराज म्हणल्यार तो मोबायल, तो कितें मोबायल काडून दितालो तेजे कडेन. आपूण मोबायलाक कित्याक उलोवता म्हटलें, आपल्या काम न्ही न्हू तो. मागीर तो असो भितर वयता, थंयसरी तेंची हें जाली पांचा पांच जाली. तो ताका फोनार उलय म्हणटालो. हय तो उलय आनी तेणी सोमतो ताका दुखलून घातलो सरपराजा. तेगेर हे मारले, हाती हे घातल्या पिंजून उडयल्या, दोन फाटी हे केले. सद्याक पुलिसांनी FIR रजिस्टर केल्या. कोण दोशी आनी कोणाचेर कारवाय जाता ती पळोवची पडटली. प्रुडंटा खातीर भिमा पाटील.
तिळामळार सांत अलेक्स वाडा त्या वादग्रस्त बांधकामा वेल्यान बोवाळ. नेम धड्यार मारून बिल्डिंगेक मान्यताय दिली म्हूण लोक तिडकलो. बिल्डिंगेक प्लाना प्रमाण 6 मीटर एक्सेस रस्तो सोडूंक ना, पार्किंगाक जागो दवरूंक ना. टीसीपीन बिल्डिंगेक मान्यताय दिली ती पळोवन खंय शेल्डे पंचायतीनय दिली. सरपंच म्हणटा बिल्डिंग कायद्या प्रमाण लोक कोर्टांत वचपाच्या तयारेंत. तिळामळवेली सांत अलेक्स वार्डातली ही बहुमजली वादग्रस्त बिल्डिंग बेकायदेशीर म्हूण लोकांनी इशू तापयला. लोकांनी सरपंच धरून टीसीपीचेर फोग काढलो, लोकांनी मोर्चाय काढलो. बिल्डिंगेक खंय 2 स्टॉप ऑर्डरूय पडिल्ली, प्लानांत गुड्डुलोसावा करून ती तडीक लायली. तेन्ना आमी पंचायतीक आनी टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग आमी रिक्वेस्ट केलो की ह्या प्रोजेक्टाक जो मँडेटरी रोड आसा हायकोर्टाच्या रुला प्रमाणे की तो ह्या प्रोजेक्टाक 6 मिटरांचो रस्तो ना. एका वाटेच्यान रस्तो जो आसा तो सादो रस्तो आसा, कार ट्रॅक म्हण आसा प्लॅनाचेर. तो कार ट्रॅक आसतना आनी 6 मिटरांचो रस्तो नासतना ताणी ती बिल्डींग पास केली. प्रायव्हेट प्रॉपर्टींक ताणी 6 मिटरांचो रस्तो बेकायदेशीर दाखोवन ही बिल्डींग पास केल्ली आसा. 2 पावटी ती स्टॉप वर्क ऑर्डर आयली पूण तरी आसतना कांय चेंजीस जायनासतना बिल्डींग आसा तशी आसा. जे कितें चेंजीस करूंक जाय त्यो फक्त पेन्सिलीन चेंजीस केल्या आनी बिल्डींग बिल्डरांनी सामकी फास्ट बांदून कंप्लीट केल्ली आसा. मल्टी ड्युअल म्हण ती ही बिल्डींग सारकी इलिगल आसा आनी ही बिल्डींग बांदपाक आमच्या गांवचे सरपंच आनी टाउन प्लॅनर जे विनोद कुमार म्हण आसात हांचो जोड पावलाचो एकमेकाक सांगात करून आनी ही लिगल बिल्डींग बांदली आसा. आमी कितले पावट रिक्वेस्ट केले आमच्या टाउन प्लॅनराक आनी ताका सांगले तुमी वचून ते मेजरमेंट घेतला प्रॅक्टिकली पळयला तो म्हणटा आमकां वचपाची गरज ना. आमी हांगा रावून सगळे आमी टॅक्निकल मनीस आमी हांगा रावून करतात. तो म्हणटा कितें पळोवपाचें आसा तुमच्या सरपंचान पळोवपाचें. तो सरपंच म्हणटा ना ताणें कितें केल्लें तें आमी करपाचें. म्हणजे तुमी कोणाक त्रास करताय ते वटेन घाण मूत हें कोणें भोगपाचें. असली जर टाउन प्लॅनर आसले आनी असले जर मातशे सरपंचान तांकां आदार केलो जाल्यार हें गोंय पावत दिल्ली पावतलें आनी आमी कांयच उरचें ना हांगा. सरपंच म्हणटा टीसीपीन मान्यताय दिल्या, ताचेर खंय पंचायतूय फुडें सरली. लोकांक खंय खासता एकी कडेन आनी खाजयतात एकी कडेन. टीसीपीन तांकां एप्रुवल दिलें, टीसीपीन दोडला पळोवन तांकां एप्रुवल दिलें ना. त्या बाजून आमी तांकां लायसन्स दिलें. ते म्हणटाय तो प्रायवेट रोड. प्रायवेट रोड हांव म्हणटा तो प्रायवेट रोड कसो जातलो? प्रायवेट रोड कोणा म्हणटाय? ज्या भाटांत खंय वयता तो प्रायवेट रोड. जेन्ना PWD ताका डांबर घालता, PWD ताका गटर बांदता तेन्ना तो प्रायवेट रोड जायना, तो पब्लीक रोड जाता. आज तुमी तो इशू बिल्डींगेचो आहा, तो बिल्डींगे इशू तुमी पंचायत डायरेक्टरां कोर्टांत वचून तो इशू सॉल्व करपाक जायो. तेन्ना तुमी खाजता एक कडेन आनी खासता एक कडेन तुमी. टाउन प्लॅनर आणि पंचायत दोघां कडेन कंप्लेनी करून झाल्यो, ग्रामसभांनी बोवाळ मारून झालो. लोक आता बिल्डींगे आड हायकोर्टात वचपाक तयार झाल्यात. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक. हिस्ट्री शीटर आगुस्तीन कारवालोक वेर्णा पोलिसांनी वेर्णा बायपासार धरलो. साश्टी माजोड्डेचो आगुस्तीन तडीपार आशिल्लो, आपूण पुलीस म्हूण सांगून लोकांक लुट्टालो. ताज्या नांवार चडश्यो केशी मायणा कुडतरी. ताका आतां मायणा कुडतरी रिमांड घेतले. सकाळीं मोटारीन वतना ताका धरलो. 29 जानेराक ताका दक्षीण गोंयच्यान तडीपार केल्लो. घेवया एक कमर्शियल ब्रेक.